काल 121 घरांक लागून नोटीस दिलेली आसा आणि परत हे पावसाच्या दिसांनूच दिल्लेली आसा। तुमकां खबर आसतले आयज पर्यंत आमी फाटली हिस्ट्री काढली जाल्यार BJP गव्हर्मेंटान जेन्ना जेन्ना बायणाची घरां डेमोलिश करपाक फुडें सरलेले आसा जाल्यार हर टायम तेंच्यांनी फक्त हो पावसाचो मूर्त सोदलेलो आसा। खंय तरी अशें दिसून येता की BJP गव्हर्मेंटाचो आनी पावसाचो खंय तरी एक संबंध आसा म्हणून। लास्ट टायम 2014 2004 2004 जुनान 14 तारखेक तेन्ना घरां मोडलेली फर्स्ट टायम, तेन्ना ती भर पावसान मोडलेली। तेच्या उपरांत 75 घरां मोडली 2015 तेन्ना ती जुनान म्हयन्यान मोडली। तेच्या उपरांत 51 घरां मोडली, तिवूय जुलयान मोडली। तेच्या उपरांत 154 घरां मोडली, तिवूय सप्टेंबर म्हयन्यान मोडलेली। आनी तशीच दस्तेरोची घरां मोडलेली, तिवूय पावसाच्या दिसांनी। हेज्या फाटल्यान एकूच डावट येता की हे जे चल्लां हे सगळें पॉलिटिकली मोटिवेट जाल्लेलो आसा। आयचो जो लोकल आमदार आसा मिलिंद नायक आनी मिनिस्टर पॉवर मिनिस्टर ताका खंय तरी भंय जाल्लो आसा की बाबा लोक ह्या फावटी आपल्याचेर खोट घालपाचे आसा। सो ताका खंय तरी दिसता बाबा हे लोक जे आसा ते खंय तरी बाबा हे काँग्रेसीचे वोटर काय म्हणून। एकदां ती डेमोलिश जाली काय तुरंत रोखडो दुसऱ्या दिसा तो जाता तितले बेगीन नांवां डिलीट करतलो। जशें ताणें पयलीं जेन्ना घरां मोडलेली पळय तेंची नांवां डिलीट करपाक लागून फुडाकार घेतलो। हो गव्हर्मेंटाक रायट ना नांवां डिलीट करपाक लागून। सो हो सगळो मुवमेंट जो चल्ला हो मिलिंद नायकाचो चल्ला आनी हो मिलिंद नायकाचो फाटल्यान हात आसा हे लोकांक थंयसून बेघर करपाचो। हांव मागताय गव्हर्मेंटा कडेन भर पावसाक हे लोकांचेर हो अन्याय करनाका। आमदार म्हणटा बायणाच्यो बेकायदेशीर खोपी मोडपाची नोटीसीचो आनी ताचो कांय संबंद ना। त्यो नोटीसी गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट अथॉरिटी काडटा। हे केल्या उपरांत तांकां कितें जाता तेंच्यांनी आपले खंय तरी सोय करपाक जाय। बेश्टे कितेंय सरकारान घालप आसना, ही कोणूय आसल्यार उरपाची ना। हें हांव पयलींच्यान म्हाजो एक प्लस पॉयंट रायट फ्रॉम डे वन हांव तांकां एक दीस एश्युरन्स दिवना हम आपको बचाएगा म्हणून केन्नाच दिवना आनी आजुनूय दिना ओपनली कित्याक आय नो इट इज नॉट पॉसिबल। म्हणून ते हळू म्हाजे कडेन येयना आनी तांकां कोण मिसगायड करता आनी बेश्टे फुग्याचें आश्वासन दिता थंय वयता तांकां ती उमेद दिसता केन्नाय खंय बुडटा ताका मातसो सपोर्ट मेळ्ळा तो सपोर्ट खरोसो दिसता न्ही, तशें आसना। सपोर्ट दिता जाल्यार लायफ टायमाक सपोर्ट दिवप। आय एम रिपिटींग अगेन तितूंतल्या थोड्या भुरग्यांक खंय तरी कामाक धंद्याक कित्याक हांव हेल्प करतलो म्हणजे करतलो। 100रांतल्यान 20 ना 25 जाणांक तरी करतलो। ते घरा वयता तितूंतल्यान पूण ते येवपाक जाय अप्रोच जावपाक। आनी म्हाका फायदो म्हणजे कितें, कसो फायदो तो ते घरा गरिबांचे कडून फायदो आहा। त्या एरियांत आमी खुबश्या लोकांक हेल्प केला आनी करतले बऱ्या कामाक तेंचे पोट भरपाक लागून। ना करना जाल्यार म्हाजें नांव मिलिंद नेवुल्लें 1 वर्स। ते घराचो विशय सोडून तेंच्या पोटा पाण्याक लागून बंदोबस्त करपाची जबाबदारी म्हाजी। 100रांतल्या 20 जाणांक तरी करतलो। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर दिशांत परब।